आतां पुरो आं, बस जाली. चल तूं तुज्या घरान पोवया. तुमचे सण पळोवपाक राविल्लो हांव, तुमी म्हाका लज करतात वच वच करून. सण बीन सगळे जाल्यात आं. चवथ जाली, दिवाळी जाली, चवथीची तुवें वाट लायली. दिवाळी तर सांगूच नाका. आमच्या लोकांनी बरे त्रास करून उमेदीन नरकासूर केल्लो आनी तूं एका क्षणान तेजी वाट लायली. तेंचे त्रास उदकान गेले. तुमी सगळीं रातचे नरकासूर पळोवपाक भायर वतात. पयलींचे बाबडे आपले कितें करताले नरकासूर. आतां ते नरकासुराचे स्टायल कितें, लायटी कितें, शोप कितें, म्हाकाय पळोवन दिसलें हांवूय आयलो. इतल्यानूच सोंपूंक ना, लक्ष्मी पुजे कडेन वाट लायली तुवें. आमकां बायलांक भायर सरपाक मेळूंक ना. आतां म्हाका एक सांगा, लक्ष्मी पुजे दीस तुमी बायलां घरांतल्यान भायर वता तरी कित्याक? लक्ष्मी पुजे दीस घरांतली लक्ष्मी घरानच रावा, लक्ष्मी खोश जातली आनी मागीर चूक करता. आतां सगळें जालें हां, भुरग्यांची सुट्टी सोंपली. आतां तुज्या घरान तूं वच पोया. कितें फटी उलोवं नाका हां. आनी एक सण उरला तो व्हडली दिवाळी. कितें? आरे देवा, तुळशीचें लग्न येतलो? नाका रे बाबा, पांय पडटा तुका. आमचे पुजेची वाट लायतलो मरे तूं. आमी तुळस आंगणान पुजता आनी सगल्यांक त्रास जातलो तो. आनी तूं, तुका सांगता, रिक्वेस्ट करता, वच बाबा. गरमेच्या दिसांनी म्हाका बरें याद करतात, केन्ना रे केन्ना रे केन्ना येतलो. आतां वच रे वच वच करता. तुमी मनशां स्वार्थी कशीं, हांवें चिंतूंक ना अजुनूय रावतलो काय वतलो. तुमी मागीर पळोवया. Okay bye. पाड पडलेलो, भिजलें हांव.